आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊन तुझे राजन काय तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारांचा बेंगलुरुले सुमी तुझे संगता स्त्रेम ततून सदैव सदैव फॉर्ट जो किसी चेंजेस अग्नि मर्यादा शिमे हम लोकिया खाते में कर अताने जाम चवड़ा ने मम बाप्पा कणी पिता कणी पवित्र आत्मा सारी तथा तथा सर्वथा वो काकोटी सोती स्वामी आमच्या पवित्राच्या आत्म्यात ससन विश्वदिन जागतिक सरगरजान फक्त जयतरान स्मेन घेऊन जाकर भेटून घ्या ससने जब पाऊल का बेटा तुझ्या ती मग जपुताची आमच्या सोम्यान सलम राजी सुक्रिस्ताची कूड आणि रगात माने देव आमच्या पक्षाच्या सुच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारे आमच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारे सुच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारे सुच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारे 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 हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमच्या सगळ्या संस्काराची कापूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमच्या सगळ्या संस्काराची कापूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमच्या सगळ्या संस्काराची कापूत कर ससनाच्या बाप्पा तुका बटेता तुझ्या ते मगच्या पुताची आमच्या सुमी आणि सर्वंदरा जेसू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये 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 बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमच्या सगळ्या संस्काराची कापूत कर कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये सगळ्या संस्काराची कापूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये सगळ्या संस्काराची कापूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये देवता जीवन क्रिस्त तई आमचो भवत जीवळ करया असली तर आता मरणांत तू ती सोबर वसूजा
कशें तुजेर बर बसलेल्या तुज्या पुता जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलो तशें हे आमच्या भयणीक तुज्या पुता संगी नव्या जिविताक उठय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नामी आतां आमी देवाचें उतर जिविताक वाट आनी ससनेक जिणयेचें दार जिवीत देवाच्या मोगाची खुणा जाल्ल्या वरवीं मरण दूख हाडच्या बदलाक आमचे दय आमर जिविताचो बरबसो परगट करता ह्या आमच्या बहिणीच्या मरणा वरवीं दुखेस्त जाल्ल्या कुटुंबाक देवाचो मोग बुजवण दी देवान हे आमच्या बहिणीक आपल्या पुताच्या महिमेंत वांटेली केला म्हणलें चिंताप ह्या मरणा वरवीं जाल्लो वेगळोसर भरती करून दिवं तशेंच मोगाचे न्हू आमचो मोग करच्या बापा लागीं आमच्या देवादीन जाल्ल्या भयणी पासत आमी प्रार्थुया मोगाळा बापा आमकां सर्वांक जिविताचे देणे दिवन तुज्या आमा जिवितान आमकां भागीदार केल्या ह्या जिविताचे मोल समजून सदांनी तुजे थंय उपकारी मनान जियोंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता बापा आमचे प्रार्थना आयक ह्या संवसार आमकां तयार केल्ल्या सर्गरजान आमी येवन पावोशें आमकां तुजी कृपा दी हे आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सोन्यान जेजू क्रिस्ताचे नामी Jerusalem, Bushita, the Shem, Bata,
Bhagwan Marino. Udayeta
पाप कर्मा सोबुंडास तुम सदवशी रावों साक्षी नाये सोम्या माका तुझे सरशी सोमिया तुका बुलो मारता सोमिया तुका बुलो मारता सुमोसो रुकाये कष्ट आनंदासो सर्गादायची जीवन क्रिस्ततय आमचो भावार्थ जिवाळ करूया.
देवाच्या भाऊ बहिणीनो, प्रत्येक जाण कुटुंबाच्या सर दुखेस्त भाऊ बहिणीनो, जर क्रिस्तातय आम्ही मेल्या तर ताच्या सोबे आम्ही जियेतल्या. ह्या संवसारान मनुष्य जिवीत एक पॉइंट जावन आसा. तशेंच जर मनशान ह्या संवसारान मात्र न्ही आसता आनी एका संवसारान ती पॉइंट मुंदरून व्हरूंक आसा. मरण जावन आसा एक मिस्तेक. आज आमची बहीण देवादीन जाल्या जाल्यारय ती तिचें पॉइंट आनी एका संवसारान मुंदरून व्हरते आसा. पवित्र स्नान घेतली आमी सर क्रिस्तांवां ह्या संवसारान मात्र न्ही आसता आनी एका संवसारान ती सशनीक जिवंक जल्मता, सशनाक जिवंक जल्मता. हे आमच्या बहिणीन तिच्या संवसारी जिणेन सबारांक आदर्श ती जाल्या, सबारांची सेवा तिणें केल्या आनी एका देवबिरान तिची जिणी ती जियेल्या. आनी आज ती देवा सरशी गेले आसता आमी तिच्या आत्म्या खातीर मागया. सोम्या तूं काकूळ कर आमच्या भयणीची, लाभय तिका जिणी सपनीक सुखाची, म्हणलें मागणें आमचें जावं दी. सरस्पर तुमचे सोवे आसूं. सरस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सशनाच्या देवा, आमी तुका सरपडून प्रार्थिता. तुज्या साकरणी आपोलीन कार्लोसो आत्मो ह्या संवसारांतलो तुजे सरशी येवंक तुवें फरमायली. तिका उजवाडाचो आनी शांती समाधानाचो जागो फावो कर. मरणाची दारां ती सुरक्षीत उतरून वचूं आनी भक्तांच्या निवासान आनी अब्राहमाक आनी ताच्या संततेक बसयल्ल्या बागी प्रकाशान ती आसूं. तिच्या आत्म्याक कसलेय कश्ट नश्ट जायना जावं. भगार व्हरतो तो पुन्हा जिवंतपण आसूं आनी इनाम दिवचो दीस उदेताना तिका तुज्या भक्तां बराबर पुन्हा जिवंत कर. तिचे अपराध आनी पातकां भोगोस आनी ती तुजे सोवे आमर जिवीत आनी सशनाचे राज जडूं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आता आमी सर दुखेस्त कुटुंबासोत प्रार्थना करची. प्रार्थुया. काकूळ तिच्या बापा आनी सर बुजवणेच्या देवा, तूं सशनीक मोगान आमची जतन करताय आनी मरणाचो काळो जिविताच्या उजवाडान बदलताय. दुखान सुस्करतेल्या तुज्या साकरांचेर तुजी दिश्ट घाल म्हूण आमी कलतेपणी प्रार्थना. सरस्परा जा तूं आमचो आसरो आनी बोळ आनी ह्या दुखाच्या काळोखा आनी वेळा पतावन तुज्या मुखामळाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार. तुज्या पुतान आमच्या सोम्यान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुन्हा जिवंत जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. आमी ताचे सर दावोशी कर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांची सर दुखां पुसून वेतली थंय आमच्या भाव भयणी कडेन आमकां एकवटाय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. तुझी खुशी जावं, तुझी खुशी हांव तुज्या हातान धुळो माती जाय कितें तुका करतो आतां तुज्या
लक्ष्मणाचे विठ्ठल.
तितलेंच न्हय क्रिस्त मरण गेल्ली
जिवंत केला मरण पावलेल्या महिलांनी उठयतले म्हूण तो जामीन जाला देवाचें उतर हें ये या मुझे सच्ची
केलेलो आनी वजन वगयलेलो आनी हांव तुमकां विशीं दितलो. म्हजें येजू तुमच्या कांद्यार घेया आनी म्हजे लागचें शिका, कित्याक हांव वड्या आनी कल्प्याकार आसूं आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें येजू मोग सुलाम, म्हजें वजें हाळू. देवाचें उतर हे क्रिस्तते मोगाच्या बाबा पयली मुन्येच्या ग्रंथांत 30 आनी 1 अध्यायांत 25 आनी 28 वळेवळ्यांत आमी अशें आयकता. बळ आनी मान तिचें नेसन येवचो आसा त्या दिसा विशीं ती आसता. जल्मायेन ती आपलें तोंड उगडटा, मोवाळ शिकून तिच्या जिबेर आसा. आपलें घर सांबाळचे विशीं ती लक्ष दिता, आळसायेचें खांटी कांय ना. तिची बुद्धी तिका भागीन म्हणटात, तिचो पोटी तिका वागणटा. बाबा भयणीनो, एका आवयच्या जिविताची जिवितांत ही उतरां सरी करूया. आज दुखान करून काळजां घेवन आमी हांगा सांगत आसा. एक मोगाळ आवय एका कुटुंबाचो आदार खांबोवपी. कुटुंबांत मोगाची बुन्याद करपी व्यक्ती ती. आज तिचें मरण पळोवन तिच्या भुरग्यांक दूख भोगता आनी हेरांक हें दूख भोगचें तें सहज. तिने समकल्ली वाट, तिने दिल्लें मार्गदर्शन आनी तिच्या भुरग्यांक तिने दिल्लो तो मोग आमी केदळारी विसरूंक नजो. आवयचो पात्र म्हळ्यार एका कुटुंबांत न्हय केवळ पालन पोषण मात्र, ती जावन आसा एका घरचें काळीज म्हणजें. तिचे कडेन आसची ती विशेष सतत, तिची ती सस्मिकाय, तिने दाखयिल्लें मार्गदर्शन, तिने तिच्या भुरग्यांक दिल्ली ती देवाची वळख, तिच्या सौकां भुरग्यांची तिने घेतिल्ली ती जबाबदारी खंडी जावन भोव आपुलकायेच्या रितीन तिने पाळल्या मनशाक कांयच दुखाव ना. ह्या सौका भुरग्यांनी आवयच्या मोगान ती वाडली आनी आयकल्लें पयलें उतर आवयचें. भुरग्यांनी काडच्या दर्येका मेटा फाटल्यान आवयचें मागणें आसा. आवय भुरग्यांक शिकयता मातलें तांची काळजां ती रुपां करता. एक आवयचें जिवीत जायते सॅक्रिफीस वा त्याग काडटा. भुरग्यांचें दूख तिचें दूख, भुरग्यांचो संतोष तिचोय संतोष. तिच्या मोगांत गुंडाय आसा. तिने ल्हानपणांत दिल्ली ती बुधवाड, तिने रांदून वाडलें जेवण
तिचो हुस्को हरयेक काम आनी ह्या पाठ्यान ती सांगोवंक आश येताली की तिच्या भुरग्यांनो हांव तुमचो मोग करता. मुखार बाबा भयणीनो, हरयेक मरण आमकां दूख हाडटा तें सहज. प्रत्येक साव आमकां जल्म दिल्ल्या आमच्या खाशा आवयचें मरण आमकां कठीण दूख हाडटा. आनी जायते फावटी आमी एका नमनेच्या अस्सायक परिस्थितीक पावता. आमी कितली व्हडली ती जावं, कितले आमचे थंय कितली पुरायती जावं, पूण आवय म्हणटा आसतना आमी केदाराय तिची भुरगीच भावना आसा. सांत पावलो थेसलोनिकांकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 6व्या अध्यायात 6व्या वाक्यांत तो अशें म्हणटा. जेजू वेगळो आनी भक्त्यान जिवंत जालो हें आमी सतमन पावूं जाल्यार ताचेर विश्वास दवरून मेल्ल्यांनी जेजू सवें जेजू देव जिवंत उठयतलो म्हणलें आमी दृढ सतमन करूंक जाय. ताणे करून आमची आवय खंडिसावन जेजूच्या हातांत ती विशव घेता म्हणलें आमी दृढ आठवया. ह्या संवसारांत तिचें काम तिणें संपयना, तिचो शेवट तिणें जोडला आनी देवान तिका जैताचो पुरावो फावो केला. मुखार विन्सी क्रिश्चन आनी एलिस आनी तिचो एक पुतो हेनरी. तुमच्या आवयचो तुमकां कधीच जावन तुमी उदास दिसलो न्हय. देवाच्या मोगाचें पयलें चित्रण जावन आसा एक आवय. तुमी एकामेकाच्या मोगान जियेया हें तुमच्या वडिलांक तुमी दिवचें व्हडलो गौरव जावन आसा. हरयेकल्यांनी उदास दवरली जायती ताच्या आवय या बापाय ती जिवंत आसतना तांचो आमी कितलो मोग केला म्हणलें. ताणे करून आमी कितें तांकां दिलां तें गरजेचें जावन आसा. जिवीत ह्या संवसारांत संतोशान चलोवंक एका भुरग्यांनी तांच्या वडिलांक कुमोग केल्या जाल्यार तेंच व्हडलें काम भुरग्यांनी आवय बापाय खातीर करचें. आनी खंय सावन तुमच्या आवयक तुमी भोव बरें करून पळयलां आनी खंय सावन तिच्या दरेका गरजांनी तिका तुमी पावल्यात आनी ह्या विशयांत खंय सावन देवाची खुशी तुमच्या जिवितांत तुमी जारी केल्या. तर मोगाच्या तिच्या भुरग्यांनो आनी सर्वांनो तीच आमकां सर्गीत पावून देवाची बेसांवां मागून घालून दितय आनी खंडी जावन आमचें जिवीत सुमयान आमकां दाखयल्ल्या प्रमाणे पुर्वशाच्या वाटेन आमी संपूंक आमकां कुमोग करूंक दी. आयच्या पयल्या वाचपांत सांत पावलान सांगिल्लीं उतरां जर आमचें तें विश्वासना बरोवसना आनी एक मरण आमकां अर्थहीन जाता. जर आमी बरोवशान आसा खंडीत जावन आनी एक मरण आमकां अर्थ दिता. ताणे करून जेजूचेर आमचो भरवोसो आमी दवरया आनी त्याच भरवोशान तिका आमी जेजूच्या हातांत ओपसून दिवया आनी सस्नाचो विशय देव तिका दिन दिवं मागया. तुमी निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. संसार
कूड आले जातात आपले सुशेन आपल्या स्वरांचो सुवेच्या आधी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो म्हणतो तो आपल्या शिसांक दिलोले म्हणे मग तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समाधानची तेच तरेच्या माणसाच्या सारी कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ही आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुम्ही समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या सासणीक कराराचेर पातकांचे बक्षाने म्हणच्या तुमचे पासो आनी समेस्त मनशा पासो ते वागतले हे म्हज्या उदासा करा भावार्थ सोबूत परगतुया
हे शरीराच्या जीवनाला पुढे वेळी आम्ही समेस्त सुद्धा भलाई की सपूर्वेला देवा आपले आमच्या बहिणी या संसारात करून गेली मी आता भेटेलेल्या जेजूच्या बलिदानावर मी टीका सर्व प्रकारची निवार नितळ कर आणि पुन्हा जीवनपणा सोबसो ससनाक बघू बोलू युक्का मी मागता आमच्या सुनिया जेजूची नामी आता बसया श्रद्धांजली आम्ही जियेल्यारी मेल्यारी सोम्याचीच वय मोगचनो देवान आमकां रचला प्रत्येक मिसांव दिवन ह्या संवसारी धाडला शेवटी आमी ताचे थंय एक जावच्याक तर मरण फकत एक उतरून न्हय अंत्य म्हणल्यार आमी बाबतान सत्पंता तशें आमच्या भयणीक आपुलीन कारलो तिका देवान दिल्ले 8 वर्सांचें मिसांव संपवून आयतारा दिसा मोगाच्या दिवस मागून बसयल्ल्या गांवाक त्या सासणेक सुगाक ती उतरून गेल्या 8/4/1938 इसवेन लॉरेंटो फिर्गजेच्या आगतिमार तिसो जल्म जाता देवादीन बावतिस्त आनी देवादीन कोसेस्वास हांच्या तेगा चेडवां भुरग्यां पैकी ती निमाणी आग्रार फिर्गजेच्या मुकडा वाड्याच्या श्री थॉमस कार्लो हिचे लागीं तिचें लग्न जावन काजगिरीत जिवीत ती आराम करता तांकां 5 जाणां भुरगीं व्हडलें येल्ला म्हणजे एलिझाबेथ दुसरें लुसी देवादीन जाला तिसरो हेनरी तोय देवादीन जाला चवथो विन्सी आमच्या फिर्गजेच्या विविध संघटनांनी वावुरचो तशें आमच्या फिर्गजेचो उपाध्यक्ष जावन तशें आमच्या हायस्कुलांनी सेवा केल्लो एक प्रामाणीक व्यक्ती जावन आसा आनी ताची पती जुलियट आमच्या सेक्युलर तिसऱ्या वाटेचो चांदोस जावन आनी इतर संघटनांनी ती सेवा दिवन आसा
आणि तांची भुरगीं आमच्या गरजेंतल्या संघटनेक सेवा दिवन आसात आनी निमान ऑपरेशन भलायकी निमती आतां घरांत आसा आनी ताची पोते प्रिया घर सांबाळून मायंडशी साखळी करून घरदार सांबाळून आतां प्रस्तूत आसा. तांचे 5 जाणां भुरगीं तातूंत 2 जावई 2 सुनो 6 जाणां नातरां आसा. तांची एक कृषी कुटुंब म्हजी शेजारी हांव ल्हानपणांत वळखून आसा. आपली बायल एक सादी आनी मैपासी स्त्री. ती सोबत नादेड सावरलो म्हणून तंबात येळाक अंतरलो. उपरांत तिणें आपल्या भुरग्यां सगळीं कृषीचें काम भुरग्यांक सांबाळचें वागोवचें तांकां फुडें राखोवचें घर सांबाळचें काम तिच्या वावणीन विनंतीन आनी प्रयत्नान तिणें सुफळपणी केलां. घरांत एक सून जावन एक आवय जावन आनी भुरग्यांची आवय माकणी नातरांची आजी जावन हर एक रितीचो पात्र तिणें बऱ्या रितीन केला. जिवितांत जबाबदारी आनी कश्ट संकश्ट भोगतना मनशाची भलायकी बिगडटा आनी जाना. आपली बायल अशेंच जालें म्हणून पतीचें मरण थोड्या वर्सांनी एका पुताचें आनी एका धुवेचें आनी 2 जावयांचें मरणां तिका दूख दितना निमाणो पूत अवचीत भलायकी पाड जावन घरा पडटना एकंदीत गंगल जाली म्हूण हांव चिंततां. तिची भलायकी तवळ बिगडटली पूण तिच्या भुरग्यांनी तिची वत्ती जतन घेतल्या. तरी फाटल्या एका म्हयन्या आदीं नी बाकी निमणे मुले घरांत सुद्दां दिसन पडटा आनी परत तिची भलायकी तिके अस्वस्थ ती जाता. मानसीक आघात तिका जालो जाय म्हणून म्हाका वता. ती संपूर्ण आसली तरी बरी आसली. आमच्या विकार बापान तिका उंगार आनी मनसकामेंत बऱ्यो दिल्यात. तवळ तांच्या घरांत मिसां जाताली कित्याक तांच्या घरांत मागणी कुशीच्या घरांनी लागशिल्ल्या पिडेस्तां थंयसर तांच्या घरांत ते दाळे मीस आनी थंयसर लागशिल्ल्या कांय पळय अवकाश मेळटा. अशें आसतना खुबशा दनपारां हुशार आसली ती दनपारांचें जेवण जातस हांतरुणार आड पडून एका घडये भुरग्यांक आपयलें न्हय म्हाका कितें तिका सांगून पडलेली हांव न्हेना. उलोवन आसतनाच तिका देवाचें आपूण न्हेयलें आसतलें आनी एका पिना भितर तिचो जीव उखून गेलो म्हणटात ती. जीव तांतीन केल्ल्या बऱ्या करण्या खातीर देवान तिका लांबाव दिल्लें खरें. कश्ट संकश्ट जिवितांत आयिल्लें वयर पूण निमाणें तिका समाधानाचें हलवायेचें मरण दिल्लें म्हणून म्हजी पत्नी. तिच्या पिडे वेळार तिका तिच्या भुरग्यांनी बरो सांगात दिला. तिची सेवा साखळी केल्या. प्रत्येक सण घरा आशिल्ल्या सुनेन प्रियान तिका आपल्या आवय दुयेचो संबंद असो हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयला. रात आनी दीस म्हूण पळोवना. ताणें कितले ताका घरांत कश्ट आसल्यारी मायक तिणें ताणें वत्त्या जबाबदारेन मोगाक सेवा केल्या सांबाळना. तशेंच हर एक भुरगीं तिची व्हडली दुयी वर्स येवन आवयक मेळोन तिची साखळी करून गेल्ले आनी विन्सी जुलेट सगळ्या भुरग्यांनी तिची बरी करण्यान सेवा साखळी केल्या तिका सांबाळना. आनी निमाणे घडींतल्यान तिका कितें जाय तें तांणी दिलां, संतोश दिला, मोग दिल्या आनी तिची वत्ती सेवा केल्या. तर मगच्या भुरग्यांनो खंडीत जावन आज तुमकां वत्ती बेजाराय करतू तें एकसोरपण आसतलेंच. प्रत्येक तरान ऑपरेशनाक सांगता सभा तेम कावन आवय आनी पूत दोगांच घरा आसतालें दिसाचें. प्रिया कामाक येतालें, भुरगीं इस्कॉलाक वतालीं.
दोगांय टीव्हीचेर मागणें पळोवन एकामेकांक उलोवन आदारसून सुदारसून ही आसली खंडीत जावन ग्रेशनाक फुडलो आघात आनी एक सुटवण भोगतलेंच पूण देवाच्या कुशे खातीर मुखार जायली तिचे कश्ट देवान हाडू केले ती आतां सकल आसा पावल्या खंडीत जावन तुमकां भुरग्यांक प्रत्येक तरात विस्तार आशिर्वादां ती मागून धाडटली तुमची कर्तव्यजराय पयस करतली आनी फुडें तुमकां जीव कितें जाय तें देवालाचें ती मागून धाडटली त्या सुभोशेच्या उतरांक हांव तुमकां सगळ्या भुरग्यांक बुजोवन पाठयतां आनी सांगता आमचो जिवन क्रिस्त ताच्या पवित्रपणाक धाडून तुमकां सांबाळ करतलो आनी ती बरी माय तुमकां आदार दितली हें म्हजें मागणें आनी अशें जावन आसा आपली बाई एक सक्ती आनी सादी मनीस म्हूण हांवें म्हळें तिका मागण्यांतय मस्त मोग आसलो केदाय तिच्या हातांत हांवें गेल्या वेळार पळयतना पळोवत आसलें बसून तीच म्हणटाली आनी हांवें पयल्याच म्हळें सबारपणी तांच्या घरांत दिसाचें बलिदान जातालें पत्राक कारण येतालो तिका भोव खुशी आसली संतोश पर्यंत ती आसताली अशें म्हणटना तिणें तिचे कश्ट देवाक येदो समर्पण दिल्यार आनी तिची पुनगत्री हाडूं जाल्या म्हजी पातळी तरी मनीस अस्कर तिच्या अस्करताय जर तर तिणें केली कितें पात्रां आसत जाल्यार पात्राची टॅलंट आसूं उरल्या देव ताच्या ओळाका प्रती तिका बसून दी आनी भक्ताच्या एकरा निरंतर सस्तीच्या सूख भाव करून दी म्हूण हांव मागून मोगाळ आपली बाय सुमेस्ताच्या नांवान हांव तुका विदाय मागतां आनी ही मोगाची श्रद्धांजली दिता सगळीं आमी तिच्या आत्म्या खातीर मागया सुस्ता माता पेन उपकार रोजी करून आपोले आमच्या वयाची अंतिम गीत कोई विसाचे पवित्र विधान पेटयल्या आमच्या मोगाळ विगार बापान माता पेन देव बरें करून तशेंच 6 आठवणी केल्ल्या आनी आपलो बेसो प्रसंग दिल्या ताच्या ग्रेगरी बापान हांव माता पेन देव बरें करून म्हणटा तशेंच 10 आठवणी केल्ल्या ताचो विजय आनी देव रितेश ताकाय देव बरें करून म्हणटा तशेंच आपल्या बायच्या सजार सुमारदारांनी तिच्या खातीर महात्मा सजारच्या आनी भाड्याच्या आनी तिका नदरतना पळोवन येवन तिचे कडेन उलोवन तिची सुख दूख विसारचें आसलें भाड्या घरांत तशें सजारच्या सर्वांनी म्हाका देव बरें करून म्हणटा तशेंच आपल्या बायची व्हिडिओग्राफी केल्या तेजी तशेंच फोटोग्राफी केल्या सिरेडी सुसा ताकाय देव बरें करून म्हणटा आपल्या बायच्या आत्याचे दीस ब्रेस्तारा दीस सवाय 11 वरां आनंदला सवाय 11 वरां आसतलें खूब म्हाका तुमकां सगळ्या दिसाक देव बरें निरंतर वैभवानी भगवंत संगात तिका आफोसा Deus,
तुझे दैती जियो आणि या जिवितांत असकत्यायेन तिने केल्ली पातकां तुझे आगाडींत तिका भोगोवची. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमच्या बहिणीक या जिवितांतलो आपणा सशी देवाना पयलो देखून मातयेची केल्ली तिची कोड आमी मातयेक लायता. कोण मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाल्लो क्रिस्त आमचे विनाशी कोड आपले कुडी सारखे अविनाशी करतलो. देखून आमच्या बहिणीक सोम्याच्या आधीन करूया. सोमे आपले शांतीन तिका वेंगो आणि माण दिसा तिची कोड पुनर्जीवन करो. आमच्या बहिणी पसत आमच्या सोमी जेजू क्रिस्त लागी आमी प्रार्थुया. ताणे म्हणे हांव पुनर्जीवनपणाने जिवीत म्हाका सत म्हणटा तो मरास जाल्यार जियेतलो आणि मुझे थंय जियेता आणि म्हाका सत म्हणटा तो ससनाक मरचना. लाजराच्या पोंडाक रडलोय सोम्या आमची दुखां पोसून काड. मेल्ल्यांक जिवंत केली आमच्या बहिणीक सासणीक जिवीत तू दी. आपले पाप रडलेल्या सोराक सर्ग बसयलोय आमच्या बहिणीक तुझ्या राजांत आस घे. आमच्या बहिणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केली आणि पवित्र तेलान तिचेर मारली. तुझ्या भाग्यवंताच्या जम्यांत तिका एकठांय. आमच्या बहिणीक तुझ्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणांत पसली. तिका तुझ्या सर्गीच्या राजांत आता बसय. आमच्या बहिणीच्या मरणा वरवीं आमी समेस्त दुखेस जाल्या बाबाताच्या बुजबणेन आणि सासणीक जिविताच्या भरवशान आमकां धैर्य दी. प्रार्थना संगत घालून समेश केले मागले म्हणूया. आमच्या बाबा सगळीच्या तुझे नाव होय जावं, तुझे राजन करूं, तुझी सरकार सदा तुझी संसारांत आसा. आमचो विस्पटो राजा जातली आनी आमी आमचे सुकल्या आमच्या तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां धाडणे पडून दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां वाड. देवा तूं भक्ती बरीक मागण्या कान दिताय. आज भक्तीने केपिल्ल्या या तुझ्या साकणी आपोलिनाक विंचलेल्या संगता सर्गींच्या सुखान वांडोला पळय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं ससनाचो विशय तुझी खुशी जावं, तुझी खुशी हांव तुझ्या वातान
Thank you.